बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. धार तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपच तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गोठाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालतिकायेन आमी पातकी मौन देवाची बक्षळी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सतपंता, हांव तुजेर पाती येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान तावन दूख धरता. म्हज्या पातक्याची काकूट कर. आमेन. कालतिकायेन आमचे पाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमी मागुया. क्रिस्त भाशेन सवस्काय संवसारांत आनी क्लायमेट पिडा आमी सांबाळूंक ही वर्साची पयली येवजण मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस्पोर तुजें थंय आसा. उस्त्रा मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुजे आसरे काल आमी रिकतांव. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमची कर्जांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवरी. सासवोट आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान भरता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळीं म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकान पडल्या त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकेची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलवण्यांक, कश्ट इश्टांक, पसड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी गुमुन्यांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपरोद्या मदें सुस्निकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेन दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाची परतूंक आमी दिसान दीस फाटीं रावना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सदांच आमी तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाश मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुजे मोगा सेवेचे आनी तुजे मागचे आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणान भितर सरता ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी गोडी पर्यान हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवोट आदाराचे माये. क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोट पदवीधरा आनी काकुत्सरा देवा, जाणें मनशे कुळाक आदार दिवचे पासत निर्मलाय आंकवार मरी जांकां वय तुजे एकल्याच पुताची बी आमी तुका प्रार्थाव.
तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं आमेन. आमेन. वेगवेगळ्यो मागण्यो आनी आर्गां हांगा बरोवन दिल्यात. कुडीची आनी यत्म्याची भलायकी, आमच्या भावाचेर आशिर्वाद, आमच्या कुडीक पिडांतली सुटका, ही सगळी आर्गां आनी मागणी विस्वासान देवाच्या मुखार हांव दवरतां. विस्वासान आमी मायेक उलो मारुया. शाश्वत आदाराचे माये, फळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारिल्ली आश्रय आनी बरोवशा पातक्यांच्या. जातर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरोवसो. पाव म्हाका पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच वेटिता तुका तुज्या सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गांक देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुर्तीन हो विश्वास तुज्या थाय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या ससनाच्या सळसांवची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुज्या मजतीन हांवें जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर व्हरता उपकार जो मागतां तुजे थाय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक ओदी करूंक एमकोंडाच्या सोपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका. हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सुरबेस्पोर तुझ्या आसा. सुरामध्ये तुझो दैव आनी तुजो दैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सुरबेस्पोर तुझे थाय आसा. उस्तरामध्ये तुझो दैव आनी तुजो दैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सुरबेस्पोर तुझे थाय आसा. उस्तरामध्ये तुझो दैव आनी तुजो दैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दिवो दुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असोच काळजाच्या माग पडचे पासून जायशा रातीन मुनियरांची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या अवस्थेऱ्या पासत. पापको तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आला शिरो. तुका केले आमचो आसरो सायबिणी. आदार दिना गरजान दुखी कोंतिणी. प्रार्थुया. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिचे अजबाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आला शिरो भोगूंक पावोंक सोदूंक घाल तुजे फोळ तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu. Pois non portamol cor oriam, cine costoriam. Por mai ustorata, or sola moi mecha. Sambal Guardiamo
nam tus mogami, o Lord, for soul of God. मुघल भाऊ भयणीनो, एक धाकटो नियाळ आमी कोत्ताव. गेल्या 1 तारखेर वर्जोली परब सगळ्या संतां भक्ताची आनी ते उपरांत 2 तारखेर उगडास केलो सगळ्या आमच्या ओतम्यांची जी स्वर्गार देवा मुखार बसूंक रावतात. हो आल्माचो दीस आनी सगळ्या भक्तांचो दीस कितें आमकां सांगता जायत. पयले सुवातेर उगडास आमी करूंक आमचें जिवीत ते थोड्या दिसाचे संवसारांत, पूण उपरांत सासणाच्या सासणांक देवाशी आमी रावोंक हो वर्ताचो शेवट आमच्या जिविताचो. आनी त्या पासत विस्वासान ही चिंतनां आमच्या सदांच दोळ्या मुखार आमी दवरूंक जाय. हें जिवीत सोंपतलें ह्या संवसारांत, पण ते उपरांत सासणांक देवाच्या मुखार आमी जियेतले हांव. आनी जो तो देवाच्या मुखार आमी जियेतले हांव जायत तर आमी आमचें पूर्ण जिवीत भाग्यवंत आसूंक जाय. देवाच्या मुखार कसलें खोच आसूंक फावना. देव सोर पदवीदार, सोर बलिश्ट, सोर पवित्र, कसलेंच फोत ताचे मुखार रावंक जायना. आनी त्या पासत मागीर बावरूंक सदां काल आमचें काडीज आमचें ओतमें निर्मळ रावच्याक. आनी जो तो कसलें खोत आसा जायत आमी स्वर्गार जावंक वचोंक जायना. आनी त्या पासत पवित्र सभा आमकां सांगता जो तर आमी बरें जिवीत जियेल्यार, पूण जो तर कसलें आमच्या मेल्या उपरांत कसलें खोत आसा, पातकांची फारीकपण आसा, तर आमी पुर्गोतोरीत वचूंक जाय. ही शिकवण आमच्या पवित्र सभेची. उगडास करूंक आमकां कितेंय खोत आसल्यार, फारीकपण दिवचें आसल्यार स्वर्गार आमी वचूंक जायना. तर पुर्गोतोरीन कितें घडटा जायत. देव आपले पदवेन, आपले काकोतीन आमकां नितळ करता. आनी केन्नाय म्हणटा हांव पुर्गोतोरी उजो आसा, आमी लासून आमी निर्मळ जातले हांव. पूण उजवात संवसाराचो उजो न्हू. हो देवाची पदवी, देवाची काकूत आमकां नितळ करता. आनी ते देवाचे पदवेक आमी आदार दिवच्याक आमी हे संवसारांत आसतना आमच्या ओतम्यांक आमी आमचो आदार दिवंक जाता. आमचो आदार मिसा वरवीं, मागण्या वरवीं, फारीकपणा वरवीं देवा मुखार आमी मागता. सायबा तुजे काकुतीन, तुजे पदवेन हे आमच्या भाव भयणींक तांच्या जिवितांत खोत आसा तें तूं काडून घे आनी तांकां स्वर्गार तूं घेवन वच. ही वर्तता ही शिकवण आमच्या काळजांत आमी दवरता. तर मागुया आमी सायबिणीच्या बोजतीन आमकां चड एकल्याक फावो जावच्याक हें सोयरीचें राज. पूण आयज आनी एक धाकटी वस्त तुमच्या मुखार हांव दवरता. कोण स्वर्गार वतलो जायत आनी जेजू आमकां ह्या उतराचो एक जबाब दिता. कोण एकल्यान जेजू लागीं विचारलें, सायबा सोडवण जोडूंक पावतलीं तीं थोडींच काय? आनी जेजून ताका अशी जाप दिली, अशी दारवंतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. घराच्या दोनयान म्हणजे देवान भितर वचून एकदां दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावून दार मारून म्हणूंक लागतल्यात, दोनया आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयची ती हांव नकळो. पूण तुमी म्हणटल्यात तुजे मुर्यान आमी जियेल्या आनी पियेल्या, आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिंकोवन दिल्या. पूण तो तुमकां सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नकळो.
वायट कोत्तेलें न्हू, सगळीं म्हजे धांवन पयस सोरात. तेन्ना अब्राहम, इजाक, याकोब आनी पौरादी देवाच्या राज्यांत आसलोले आनी तुमकां भायर उडयलोली पडयोवन कशी म्हूण तुमी रुदोन कोतल्यात. उदंती अस्तमते उतोरी आनी दुखणी जावन लोक येतलो देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो. पळयात आतां निमाणी आसात ती पयलीं जातली आनी पयलीं आसात ती निमाणी जातली. ही जेजूची उतरां आमकां कितें शिकोण दितात? स्वर्गाच्या राज्यांत वचूंक आमी बावरूंक जाय. आपोवप म्हणूंक फावना. हांवें बावतिजम घेतला, मिसां आयकल्यात, कुंगयां घेतला, साकरमेंत घेतल्यात. ह्यो वस्तू बऱ्यो आमी करूंक जाय फावो. पूण तेंच करून म्हणटा हांव स्वर्गार वतलो. जेजू म्हणटा अशीर दारवंतल्यान भितर सरूंक आमी वावरूंक जाय. कश्ट आमी करूंक जाय भितर सरूंक. स्वर्गाचो रस्तो अशीर आनी हेमगडचो रस्तो एकदम व्हडलो. कितेंय कर थंय तूं पावतलो. पूण जेजू म्हणटा आमकां वावरात अशीर दारवंतल्यान भितर सरूंक. ताणें जबाब दिवं ना. जायतीं जाणां स्वर्गार वेतलीं, थोडीं हेमगडांत वेतलीं, कांय म्हणूंक ना ताणें. फकत आमी जड एकल्यान वावरूंक ते अशीर दारवंतल्यान भितर सरूंक. आनी तें म्हणजे देवाच्या मुखार हें बरें करून बावतून घेवन, मिसां आयकून, साकरमेंत घेवन हे वस्तू वरवीं हांव देवाच्या मुखार दाखयता म्हजें जिवीत देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान भरून गेलें म्हूण. जो तर देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग दिश्टी पडना हे सगल्यो बाकीच्यो वस्तू आमकां फायदो दिवचे नात. हे वर्तता खेरीत वाट स्वर्गार वचूंक देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आनी बाकीच्यो वस्तू आमी कोत्ता त्यो बऱ्यो करूंक जाय. पूण ते वरवीं मागोंक सायबा आमकां तुजो मोग पेल्याचो मोग वाडोवन दी. आनी हे परी आमचें जिवीत निर्मळ नितळ देवाच्या मुखार जातलें आनी स्वर्गीय राज्यांत आमी सगलीं पावतलीं. मागुया आमची माये लागीं दाखोवंक आमकां ही वाट देवाच्या मोगाची, पेल्याच्या मोगाची. आनी एवढी तिचे बरोबर आसूंक आमी सगलीं देवाच्या राज्यांत सासणाच्या सासणांक. विस्वासान आमचे माईक आतां आमी उलो मारता. भोव कोण वडे आंकवार मरये. उगडास तर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो, तुजो आदर मागोंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेल्लो. तुज्या हातांतलो आलाशरो गेलो नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवाशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. हे अवंकारीचे अवंकारी माये म्हजे, तुज्या सरचें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्यांची बेपर्वा करनाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमी जेजूक आमच्या दोनयांक आमच्या देवाक पवित्र साक्रमेंतान त्या आल्ताराचेर आमी दवरता. ताका नमस्कार आमी कोत्ता आनी मागता ताचो आशिर्वाद आमचें जिवीत पवित्र जावंक आनी आमकां फाबो करूंक सर्गीचें राज.
मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू, उगोनीत नासले काकुतीन, शेवट नासले मोगान. ओजे पंच आलतर वेल्या साकरमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यान. तुजे दोळोप दोयालपणान आमचे मोती गिन्याने वयर तुजी सोत्या चलोय. तुजें बोलें मोगान आमकां शिगुणाची बाट तांकोंक शिकोय. आनी तुज्या थोर बोळान सगळे कोनिश्टांतांतली आकांतांतली पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय तुजें सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमी भोवन देवस्थानांत सर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. कार्तिकायेन मागुया. आमच्या पिडेस्तां पासत आमचो आदार आसा सुमेच्या नबार. ताणें सर्ग आनी संवसार असला सुमे म्हजे मागणें आयकून घे. आनी म्हजेर उदान तुजे शिंपाव सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थया. प्रथम तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी अनुभव आदारान बागेवन सदांच जांगफर मोरयेच्या तिनी वारूंक ह्या काळाच्या कोंदणींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं. तुमकां राखूंक तुमचे भशेन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार बाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जोटण करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सासवदाराचे मायेची मागणे वरवीं सोद पोजीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचेर देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. Moi powieci kartał, dupor wiacia doliony, ole sa swoda daracie mali, sorpor tuja paja ragi, tuje wejmin malom tu so, olom tuja surdu canto, credo son tos conductuce, mai tu castel power. Media voltea sacramenta, sorbor namaskar koya, prabor da plonge totle, noviorite adarya, oscot visvia kadar diuce, kavartan sot manuya. Soše papa, toše kuta, ono dani stutiza, naman vornot podri prata, fakon kazalvitina, bogaj palub sanje pelja, exarchiva canisa. Amen. प्रार्थया. देवा ह्या तुज्या पंचा साकरमेंतांत तुज्या कुश्टांचो ग्रास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रोगत, सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदैव जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार, सदैव जावं देवाची ओड माय भोव भाग्यंत मारी, सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कळंक गर्भसंभव, सदैव जावं तिचें आनंद वनकुडी आत्मे सयत सर्गा व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती अवकार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवन जुजे तिचो भोव निर्मोल पती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय. My bomogar masunduri agar magtawagagi kotawin vichitangwari pau may pau pratawami maripau tu pawang ka maripau tu pawang ka pau suluy usga kotini maripau pratawami maripau duki kotini pirestang polvoriani falya bistan cerus hada golai din sontos portu maripau tu pawang ka maripau tu pawang ka pau suluy usga kotini maripau pratawami yagnikot pagpatituinan paksay pagras murtiyan amitan chikol kung kahit lang sangating supisotan maripau tu pawang ka maripau tu pawang ka pau suluy usga kotini maripau pratawami maripau ang garnas kalian ang chikay sa angela tangkay tuja de malasya prasambay by dito niya maripau tu pawang ka maripau tu pawang ka pau suluy usga kotini maripau pratawami. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन.